हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आम्ही करता रागी इडली. हांवें रागी इडली सामकी इन्स्टंट केल्ली. तुम्ही इन्स्टंट रेसिपी ती. तुम्ही ही रागी इडली ट्राय करू शकता. हांवें ब्रेकफास्टाक रागी इडली आनी सांबार केल्लो युजींग दॅट सांबार ओनियन्स जे हांगा अवेलेबल आसता. तुम्ही ही रेसिपी नक्कीच ट्राय करून पळया. एकदम हेल्दी आनी सामकी वेट लॉसाक एकदम बरी आसता ही रेसिपी. आणि तुम्ही ही लहान भुरग्यांक सुद्धा खावपाक दिवू शकता किंवा टिफिनान सुद्धा घालून दिल्यार एकदम बरी. सो नक्कीच तुम्ही ही रेसिपी ट्राय करून पळयात आणि तुम्ही म्हजे सगळे व्हिडिओज पळयता ताका लागून तुमकां खरेंच देव बरें करूं. चला तर आमी करूया रागी इडली आनी सांबार. म्हजी इडली एकदम सॉफ्ट जाल्ली. तुम्ही अशी इडली नक्कीच ट्राय करून पळयात. म्हज्या मेजरमेंटान हांवें म्हज्यो एक टोटल 15 इडल्यो जाल्ल्यो. पयलीं आमी सांबार करून घेवया. सांबार करपाक हांवें 4 चमचे तूर दाळ भिजत घातली फॉर 2 to 3 hours. ती आतां एका कुकरान घालून घेता. 2 टोमॅटो मोठे चॉप करून घेतल्या तेय घाला. 1 ओनियन, एक कांदो रफली उबो चॉप करून घेतला. ताच्या नंतर 3 ग्रीन चिलीज हांव हातानूच फोडून घालता. इल्लीसो टर्मरीक पावडर, 1 टीस्पून टर्मरीक पावडर, 6 गार्लीक, लसणाच्यो पाकळ्यो, 6 लसणाच्यो पाकळ्यो अशें कुकरान घालून घेता. तातूंत 2 कप उदक घालून घेतलें आनी ताच्यो 3 to 4 विसल्स मारून घेतले. बरें सगळें मिक्स करून घेता. हांवें हातूंत भितर इल्लेशें मीठ सुद्दां घालिल्लें. हाज्यो 4 विसल्स हांव मारून घेतलें. तुम्ही हो सांबार नक्कीच ट्राय करून पळयात. व रवा इडली किंवा नॉर्मल इडले बरोबर सुद्धा सांबार बरो लागता. हांवें आतां एक आयदन घेतलां. आतां ताका हांव तडका मारतलें. तातूंत भितर हांवें 2 टेबलस्पून तेल घालां. तातूंत भितर हाफ स्पून मेथी सीड्स घाल्या. हाफ स्पून क्युमीन सीड्स घाला, जिरा. मागीर 1 टीस्पून हांवें मस्टर्ड सीड्स घाला, सासवां घाल्या. इल्लेशें हींग घाला. 2 रेड चिलीज घाल्या, 2 रेड चिली. सगळें तडतडटकीर तातूंत भितर 5 to 6 करी लिव्स घाल्या. आनी 1 प्लेट हांवें ओनियन घाल्या. ल्हान सांबाराचे ओनियन घाल्या 1 प्लेट. 15 ते 16 आसा त्या अंदाजान. बरें हांव सगळें मिक्स करून घेता आनी ते हांव बरें तळसून घेतले. हें घालतकीर तुमकां सांबाराक एकदम बरी अशी टेस्ट येता. तातूंत भितर आतां हांव 1 स्पून सांबार मसाला घालतलें आनी मातशें बरें परतून घेतलें. आतां हातूंत भितर हांव म्हजो कुकरान दाळ शिजिल्ली ती घालून घेता आनी तें बरें हालोवन घेता. ह्या पॉयंटाक जर तुमकां दिसता की मीठ मातशें कमी पडलां जाल्यार आनी इल्लें मीठ तुमी ऍड करूं शकता. पळोवं शकता सांबार एकदम असो बरो जाला आनी तुमी खंयच्याय इडले बरोबर किंवा डोसा बरोबर तो खावूं शकता. आतां तो धांपतलें आनी ताका बरी एक 5 मिनटां बॉयल काडून घेतलें. 5 मिनटां बॉयल जालो म्हणटकीर सांबार एकदम खावपाक रेडी जालो. आतां आमी रागी इडली करून घेवया. 1 कप हांवें रागी फ्लावर घेतला. 1 कप हांवें बारीक रवो घेतला. मागीर आतां हांव तातूंत भितर सगळें मिक्स करून घेतलें आनी तातूंत भितर मीठ घालतलें. चवी प्रमाणे तुमी तातूंत भितर मीठ घालपाचें. मीठ घालें म्हणटकीर परत आनी एकदां हांव सगळें मिक्स करून घेतलें. मिक्स करून जालें म्हणटकीर तातूंत भितर हांव 200 ग्राम्स कर्ड घालून घेतलें. 200 ग्राम्स हांव कर्ड घालून घेतलें. धंय. कर्ड घालें की सगळें मिक्स करून घेवपाचें. तातूंत भितर बेकिंग सोडा घालपाचो. इल्लोसो चिमूटभर बेकिंग सोडा घालपाचो. सगळें मिक्स करून घेवपाचें. मागीर तातूंत हांव इल्लें इल्लें करून उदक घालतलें
आणि सगळें मिक्स करून घेतलें. हांवें सुमारे 1 कप उदक घातलें इल्लें इल्लें करून आनी तें बरें अशें मिक्स करून घेतिल्लें. पळोवंक शकता तातूंत भितर अशे लम्प्स उरपाक जायना. सारकें तें मिक्स करून घेवपाक जाय. मिक्स केलें म्हणटकीर 20 मिनटां तें रेस्ट करपाक दवरपाचें. 20 मिनटां तशेंच दवरपाचें धांपून आनी ताच्यो बऱ्यो इडली करून घेवपाच्यो. हांवें हांगा इडलीच्या प्लेटीक तूप लायलां. तुमकां जर तूप लावपाचें ना जाल्यार तुमी कोकोनट ऑयल सुद्दां लावूं शकता. सगळ्याक आतां हांव तें तूप लावून घेतलें आनी एक चमचो इडलीचें बॅटर सय हातुंनी घालून घेतलें. पळोवंक शकता आतां हांव इडलीचें बॅटर सगळ्या हातुंनी घालून घेता. सगळ्या हातुंनी इडलीचें बॅटर घालून घेतलें म्हणटकीर ताचेर हांव मांड धांपतलें, ताची लीड धांपतलें आनी एक 10 मिनटां हांव तें उकडून घेतलें. हांवें हांगा इंडक्शनाचो वापर केला आनी 10 मिनटांचो टायमर सेट केला. 10 मिनटांनी पळोवंक शकता म्हज्यो इडल्यो बऱ्यो हांगा फुलिल्ल्यो आसा. 10 मिनटांनी म्हज्यो इडल्यो एकदम रेडी जाल्या. आतां हांव त्यो प्लेट करून घेतलें. एकदम न्हिवल्यो म्हणटकीर इडल्यो एकदम आपुणश्यो सुट्टा. हांवें हांगा इडल्यो घालून घेतल्या आनी आतां हांव ताका सांबार घालून घेतलें. हांवें हांगा कोकोनट चटणी अशी करून आशिल्ली. तुमकां जाय जाल्यार तुमी चटणी करूं शकता. ही रेसिपी तुमी नक्कीच ट्राय करून पळया. ही वेट लॉसाक एकदम बरी रेसिपी आसा. तुमकां म्हजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, सबस्क्रायब, कॉमेंट टू माय चॅनल. थँक यू.